सगळ्या लोकांनी त्या दिसाक कुळ्या पुलीस स्टेशनार येवन कुळ्या पुलीस स्टेशनार चक्का जाम हांगा रस्त्यार करून दाखोवपाक जाय, कारण गायेच्या अस्तित्वाचो हांगा हो प्रश्न आसा. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आमी आयज कुळ्या पुलीस स्टेशनार आयिल्ले आसात. कुळ्या पुलीस स्टेशना भायर रावन मुद्दम हो खास करून व्हिडिओ काडपाचें कारण इतकेंच की फाटल्या दिसांनी जे 5 टन गायेचे मांस कुळ्या मोल्या बॉर्डरीच्या गेटीच्या भायर आनी एक गेट आसा लेफ्ट सायडीन, थंयसर रायट सायडीनच्यान भितून गेल्या नंतर थंय 5 टन मांस मेळ्ळें गायेचें आनी एक गाडी मेळ्ळी आनी थंय वाट खंय वताली तर ती वाट ह्या गेटींतल्यान क्रॉस जायनासतना भायल्यानसून तेणी आपूण स्टेट बॉर्डर घातला. ह्या प्रॉपर्टीन आपली इंडिव्हिज्युअल स्टेट बॉर्डर आसा, म्हळ्यार गोंयची जी बॉर्डर आसा ती फक्त सरकार नियंत्रीत करता अशी ना, तर ही गोंयची जी बॉर्डर आसा ही त्याच्या पर्सनल प्रॉपर्टीनसून ही येताली. म्हणजे ही कितके दीस ह्या गायेच्या मांसा खातीर ही प्रॉपर्टीची ही प्रायव्हेट बाउंड्री यूज जाताली काय? थंयच्यान इल्लिगल एम्युनिशन्स हाडूंक शकतात, ड्रग्स भितर गोंयांत येवपाक शकता आनी खुबश्यो इल्लिगल गोश्टी जावपाक शकतात. आनी हेतून एक दुर्दैव अशें आमचें म्हटलें जाल्यार कुळ्या पुलीस स्टेशनाकूय बीन ती ज्युरिस्डिक्शना हेच्या गेटीच्या भायर असल्या कारणान ही वाट आसा म्हणून पुलीस स्टेशनाक खबर नाशिल्ली. थंय खंय तरी बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी थंय भितर धाड घालून जेन्ना 5 टन मांस धरलें, 5 टन सादारणता एक गाये प्रती जो मनीस भावार्थांनी विचार करता त्या मनशा खातीर सांगता, सादारणता 5 टन मांस म्हटलें जाल्यार 60 ते 70 गायो मारून तेजें काडलेलें मांस, 60 ते 70 गाय मारून तेजें काडलेलें मांस, इतके मांसाची ढिगारो थंय मेळ्ळो. तेतून भितर एक गाडी येता, तेज्या फाटल्यान आमचे भुरगे भितर गेले, 10-15 लोक थंय आशिल्लो. दुर्गावेल्यान उडी मारून भुरगे भितर आमचे गेले. थंय गेल्या नंतर एक असो हें पळोवपाक मेळ्ळें की थंय एक 2 रूम आसात, त्या रुमा भितर 2 जाण मनीस रावता, लेबर आसात. आनी अशें न्ही की ती प्रॉपर्टी मेंड नाशिल्ली, म्हणजे तेजे राखण जायना आशिल्ली अशी न्ही. थंय 2 मनीस आशिल्ले, थंयचे कडल्यान चावी घेता, कोण तरी गेट ओपन करता आनी ह्यो मांसाच्यो गाडयो भितर घेता आनी थंयसून एज म्हणजे आमी जे ह्या दिसांनी पळयतात की पर्सनल डोमेस्टीक गाडयां भितर मांस ट्रेड जें जाता, नॉर्मल ज्यो फॅमिली कार्स आसात तेतून भितर ह्यो मांस ट्रेड जाता मांसाची, ते ह्या प्रकार म्हाका दिसता ह्या प्रॉपर्टीसून जातालो. आमकां दिसलेलें ह्या दिसांनी खंयच ना, गेटीर गाडयो मेळनात. आमचे भुरगे नजर दवरून सदांच आसता, पण ह्या दिसांनी मेळना. बंद केलें आसतलें, इल्लिगल गो स्लॉटर बंद केलां आसतलें अशें म्हणून आमचो विचार आसलो. पण आमकां खबर ना कोण तरी गेटीच्या सायडीन प्रॉपर्टी विकती घेवन ते आपल्या प्रॉपर्टींतल्यान खंय तरी नवीन स्टेट बाउंड्री रेडी केला म्हणून. हांव आयज स्ट्रिक्टली म्हणजे सामकें हंबली म्हणटा त्या प्रमाणे रिक्वेस्ट करता होम डिपार्टमेंटा कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन आनी सरकारी जितक्यो यंत्रणा ह्या मॅटरा खातीर लागतात तेंचे सगळ्या कडेन की फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या प्रॉपर्टीच्या ओनराचेर स्ट्रॉंग कारवाय जावपाक जाय. कारण हेणे जे मांसाचे ढिगारे हाडणारे मनीस आसा हांचेर कडक कारवाई जावपाक जाय. प्रत्येक किला फाटल्यान 50 आनी 70 रुपया कमिशन घेणारे जे एजंट हांगा भोंवतात हांचेरय कारवाई जावपाक जाय. आनी खंय तरी लोकली आपलो दरारो आसा म्हणून जो मनीस गायेच्या मांसाचेर जो आपले फॅमिलीक आनी हेका पोसता हांचेर तर कडक कारवाई जावपाक जाय. ना हांवें 2 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, 3 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, सॉरी. जर जायना ह्या इतक्याय मनशांचेर जर कारवाई जायना जाल्यार ह्याच दारार ह्याच गेटीर उबे रावन तुमकां हांव परत व्हिडिओ घालतलो आनी त्या दिसा संपूर्ण गोंयचो बजरंग दल कुळ्या पुलीस स्टेशनार येयल्लो आसतलो. इतकेंच हांव विनंती करता, हांव रिक्वेस्ट करता, जेन्ना तुमकां जर ही कारवाई जायना आनी आमची मेसेज पळोवपाक मेळ्ळी जाल्यार सगळ्या लोकांनी त्या दिसाक कुळ्या पुलीस स्टेशनार येवन कुळ्या पुलीस स्टेशनार चक्का जाम ह्या रस्त्यार करून दाखोवपाक जाय. कारण गायेच्या अस्तित्वाचो हांगा हो प्रश्न आसा, हांगा कोणाच्या मनशाच्या खातीर न्ही. इतकेंच सांगता, आमी अल्टिमेटम दिल्लो आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक 3 दिसांचो, कुळ्या पुलीस स्टेशनाक, सॉरी. आनी जर तर
पुलिसान आमकां एश्युरन्सय दिला की ह्या बेजिसाचेर म्हणजे लोकली आमचे कडेन जितकें इन्फॉर्मेशन दिवपाक जातालें तितकें आमी दिलां आनी ह्या बेजिसाचेर पुलिसांनी जर इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणून सांगला करना जाल्यार येता हांव विश्वास संपूर्ण दवरता की आमकां तशी गरज पडची ना म्हणून पण पडली जाल्यार सगळ्यांनी ह्याच कुळ्या पुलीस स्टेशनार येवन ह्या 70 गायींच्या मरणाचो जबाब घेवचो पडटलो इतकें सांगता. जय श्रीराम.